आमी की आमच्या देवाचें नांव, देवाची जागा, देवाची वाट, देवाचो कल्चर सगळो हो विस्कटून गेल्लो आसा. सो हेका सांबाळपाक जो खापरेश्वर देवाच्या वयल्यान जो वाद निर्माण जाल्लो आनी तेजी जागा जी हालयल्ली, तेजी मुर्ती हालयल्ली आनी हेजे वयल्यान उलयला म्हणून बाब रामा, बाब शंकर आनी बाब सूरज हांचेर केसी जाता आनी तांकां पुलिशेन वचचें पडटा. जर तर ते देवाक लागून उलयता आनी गोंयाक लागून उलयता आनी एक्टिविस्ट जाल्ले कारणान ते बाकीच्या सगळ्या समाजाक बरें चलचें आनी बरें मेळचें हेका लागून जर तर धडपड करता जाल्यार आमी तांकां सपोर्ट दिवपाक गेले, जेणे करून तांचेर कितें अत्याचार जालो, तांचेर कितें वायट हें जालें जाल्यार आमी सगळे लोक वगी रावचे ना गोंयचे. कित्याक जेन्ना खापरेश्वराचे जेन्ना पॉयंट येता, जेन्ना देवाचो पॉयंट येता तेन्ना हो गोंयचो देव सगळ्याक वाड्या वाड्यांनी, जाग्या जाग्यांनी, जेणे करून शिमाशिमांनी आमचो खापरेश्वर रावलेलो आसा आनी खापरेश्वराच्या हेजेर सगळे जे आमचे आजे आसा ते सगळे गोंयभर आसा. आनी आमी अजून पर्यंत जे कल्चर करता, जो शिमगो करता, जो धालो करता आनी बाकीच्यो गजाली करता, ज्यो आमच्या आजोबाकूच लागून, आमच्या शिमेवेल्या राखणदाराकूच लागून करता. आनी जर तर हे टायमार आमी राखणदाराचे जेन्ना अत्याचार जाता, राखणदाराचे जेन्ना हें जाता, त्याची जागा हालयता, त्याची कितें जे तेजी मांडणी जी कितें आसा, रुल्स एंड रेगुलेशन आसा ते चेंज जाता, तेन्ना आमी गोंयकार वगी कशे बसतले. जर तर आमी वगी बसले जाल्यार असो एकूच अर्थ जाता की आमी हेजे मुखार धालो करप काय ना, हेजे मुखार आमी शिमगो करप काय ना. कित्याक देवूच जर तर मेन, तेकाच जर तर आमी सांबाळना, तेकाच जर तर आमी तेजे फाटल्यान रावना, तेकाच खातीर आमी उलयना जाल्यार म्हाका हें दिसता हे गोंयान घोर कलयुग येवपाचे संभावनाचेर आसा. जेणे करून आमी हें कलयुग येवपाक दिवचें ना म्हणून आमी हांगा सगळे जमलेले आसा. हेजे मुखार आमच्या जमिल्ले वांगडी सगळे एज अ बहुजन आसा आनी बहुजनाचो देव आसा म्हणून राखपा खातीर सगळे वक्तव्य करतले. मुखाल्ली स्वादे म्हजें नांव रुपेश वेळीप. आयज आमी सगळे बहुजन, सगळे कन्सर्न सिटीजन आनी ट्रायबल कम्युनिटीचे सगळे लोक आयज हांगा आंबेडकरच्या समोर जे आंबेडकर पुतळो आसा हांगा थंय आमी जमले आसा. इतल्याच खातीर की फाटल्या दिसांनी जें कितें चल्लां सरकाराचें, जे आमचे एक्टिविस्ट आसा, रामा काणकोणकर आसा, शंकर पोळजी आसा, हेंचेर फॉल्स एंड फॅब्रिकेटेड केसीस घालप चालू आसा. तेंचो आवाज सप्रेस करपाचें षडयंत्र चालू आसा, तांकां ऑप्रेस करपाचें षडयंत्र चालू आसा आनी तांकां हॅरेसमेंट करप हें चालू आसा. हे गोश्टीचो आमी आयज कंडेम करता. हे कंडेम करपा खातीर आयज आमकां जमले आसा. आनी अशें जे तुमचे जे पॉलिटिकली मोटिवेटेड हे षडयंत्र जें चालू आसा ते आमी खपोवन घेवपाचें ना. रामा काणकोणकराचेर फाटींच ताका अरेस्ट जाल्लो, सीएमाचेर डेरोगेटरी कमेंट केलो म्हणून ताका अरेस्ट केल्लो, तो बेलाचेर आउट जाल्लो. तेजे नंतर परत तेजेर ताका परत एक 3 जाणांनी अननोन पर्सनाक अटॅक जालो. ताका थ्रेटनिंग मॅसेजीस आयल्यो. ताका प्रोटेक्शन दिवपाची सांडून पोलीस ताका परत अरेस्ट करपाक पावताले. तेजे फॉल्स केसीस घालून ताका अरेस्ट करून ताका हॅरेस करपाचे हे तांचे चल्लेले आसा आनी तेजो आवाज दाबोवपाचे हे चल्लेले आसा. आनी तेजे नंतर आतां फाटीं तशेंच परत आतां कोणी तरी फॉल्स केस तेजेर घातली, एफआयआर रजिस्टर जाली आनी रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट जाले म्हणून जी फॉल्स फॅब्रिकेटेड केस तेजेर घातलेली आसा. हे तेजो आवाज दाबोवपा खातीर केल्ली आसा आनी हे कोणा तरी ग्रुपाक फुडी काडून हे केल्ले आसा. तेजो तेणी कांय कसलोच स्टेटमेंट असो करूं ना की कोणाचे सेंटिमेंट हर्ट जावपा सारकें. म्हाका विचारपाक जाय, जर तर तुमकां इतले जर सेंटिमेंट हर्ट जाता, जेन्ना म्हादेवी आमी विकली, म्हादेवी आमची नदी जेन्ना विकली तेन्ना तुमची सेंटिमेंट हर्ट जावं ना. जेन्ना बाकी समाजाच्या रिलिजनाचेर जेन्ना अटॅक जातालो
क्रिश्चन कम्युनिटी अटॅक जाता तेन्ना सेंटिमेंट हर्ट जायना, तेन्ना तुमी अटॅक जायना, जे कोण कमेंट करता तेन्ना तुमी तेंच्या एफआयआर रजिस्टर करून तेंकां अरेस्ट करना. आनी हे जे आयज गोंय वाचोवपा खातीर जे फुडें सरलेले आसा, गोंयचे हेरिटेज, गोंयचे कल्चर, गोंयचे जे डिस्ट्रक्शन चालू आसा ते वाचोवपा खातीर आज हे एक्टिविस्ट हातून दिसान दीस ते आवाज उठयता आनी तांकां तुमी तेंचो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न करता. हे आमी सदां केन्नाच खपोवन घेवचे ना. आनी म्हाजी बाकीच्या गोंयच्या जनतेक अपील आसा की तुमी आयज ह्या एक्टिविस्टांच्या फाटल्यान उबे रावपाची गरज आसा. यू शूड स्टँड इन सॉलिडेरिटी विथ दीस पीपल बिकॉज दे आर आउट टू protect our culture, nature and our heritage. नाव सांगा ना, संघटन हांव रती काणकोणकर, रामा काणकोणकरांची बायल उलयतां. सेंटिमेंट हर्ट जाला म्हणटा, सेंटिमेंट आमचें हर्ट जाला. कारण आमच्या देवाक तुमी काडून एका जाग्यावर दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केलो. आयज तुमी काप्रेश्वर देवाचेर हात घातलेलो आसा, फाल्यां सावन तुमी आमच्या गांवांनी येवपाक तुमकां टायम लागचें ना. कारण आमच्या गांवांनी आमचे जे शिमेचे राखणदार आसा ते आमचो देव, त्या देवाक भोवमान दिल्या शिवाय आमी कसलेंच आमचें कार्य करिना. आनी जेन्ना तुमी म्हाज्या गोवान जेन्ना ते तुमकां लोकां फुड्यान हाडपाक जेन्ना ट्राय केले तेन्ना तुमी तेचेर केसी घातली, फॉल्स केसी घातली आनी सांगलें सेंटिमेंट हर्ट जाला. सेंटिमेंट आमचें हर्ट जाला कारण आमच्या देवाक तुमी दुखयला. आयज आमचो देव कंटेनरान तुमी दवरलेलो आसा, तेका तुमी दुखयला आनी फाल्यां सकाळ तुमी आमचे गांव आयज सेफ कित्याक आसा? कारण आमच्या राखणदार आमच्या शिमेचेर रावन आमचे गांव राखता म्हणून. आनी त्या देवाक तुमी डेव्हलपमेंटाक लागून तुमी काडून दुसरें शीम चेंज करूंक शकता अशें कोणें म्हटलेलें आसा? आमचे एन्सेस्टर आसा तेणी ह्या राखणदाराक मानलेले आसा आनी आमी मानता आनी ह्या फुडें आमी अशेंच राखणदाराक अशेंच मानतले. म्हाज्या फॅमिलीचेर हॅरेसमेंट जाता. रातचे पुलीस येवन 12 रातचे 12:30 येवन पुलीस आमच्या घरान येता आनी घराची सोद करता की रामा खंय आसा. हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की रामा घरा कडेन ना, सांगून सुद्दां त्या घरान भितर येवप आनी जेन्ना आमी दार ओपन करप ना तेन्ना येवन मिटर आमचो बंद करप. ज्या घरान आमी सगळीं 4 बायलां आसा, तेजे पेरंट्स आसा, जे सिनियर सिटीजन आसा, ल्हान भुरगीं आसा, इतले जावन हॅरेसमेंट कित्याक लागून? कारण म्हाजो घोव ह्या गोंया खातीर भायर सरला आनी लोकां खातीर आवाज उठयता म्हणून. हें असलें कितें तुमचें चल्लां पळय न्हू, हें आमी मान्य करिना आनी आमी हेका निशेध करता. आनी हें आमी फुडें अशें चलपाक दिवचेंय ना. कारण आमच्या तुमी आतां अस्तित्वाचेर हात घातलेलो आसा. राखणदार होच आमचो देव आनी हेका आमी निशेध करतले आनी फुडें हेच्या अगेन्स्ट कोण उबे रावतले पळय तेंकां आमी तेच्या ऑपोज आमी उबे रावन आमच्या राखणदाराक सेव करतले, आमचे गांव सांबाळटले. म्हजें नांव पिटर वेगस, हांव दाखोवेदाचो मेंबर. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, जे कोण फुडें सोदता गोंय राखपाक तेंचेर आज सरकार तेंचो वॉयस दामूंक सोदता. आतां 17-2 जरी तो गोंय इकून हातलो जाल्यार काल तांकां पडला ते पुरो हायकोर्टान. 17-2 मागीर जॉब स्कॅम, मागीर आनी दुसरी कसली स्कॅमां आहा ती ही सरकाराची न्हुपोवपाक हें सगळें गोंयांत कारस्थान चल्लें आसा. जरी तर आज गोंयकार उठना जाल्यार गोंय कम्युनल टेन्शन जावंक शकता. आज तुमी पळयलां सांजे आर्याल कसलो बोवाळ जालो, सांगे कसलो बोवाळ जालो, 17-2 कसलो बोवाळ जालो. हे सरकाराचें फकत गोंय पिसफूल आहा तें कितें तरी देवळां इगर्ज्यो मोडून लोकां मदें टेन्शन घालपाचें आनी आपलें काम जमनी विकपाचें, पयशे करपाचें हें साधून घेवपाचें. हेका लागून हो सरकार गोंयांत कम्युनल टेन्शन हाडपाचें प्रत्येक टायम प्रयत्न करता. तांचे लागीं देवळां इगर्ज्यो मोडून हें सगळें करता. वो नाका जाल्ले स्टॅच्यू हाडून गोंयांत टेन्शन हाडपाक सोदता. हेच्या पयलीं हे भाशेन गोंयांत आमच्या पिसफूल गोंयांत केन्नाच जावंक ना. म्हणटच लोकांनी सातूर रावचें ह्या सरकारा बाबतींत. आनी म्हादय 17-2 आनीक दुसरे जमनी विकपाचें जें पळय कारस्थान चल्लां ताचेर निशेध मारचो. देव बरें करूं. हांव कल्पना मोरजकर. सगळ्यांक खबर आहा मातशें जोरान उलया.
कितें चल्लां तें हांगासर म्हाका अशें दिसता की आमच्या देवा कडेन जें जालें पळय तें म्हाका दिसता स्टार्ट ही पर्वरीच्यानूच जाली आनी पर्वरीच्यान जाली ती म्हाका दिसता हिस्टोरी आनी हेच्या फुडें जावपाक जायना म्हणून हे जे मनीस पावल उखलतात ते खंय तरी अशें दिसून येता की जो आमचो रामा काणकोणकर, शंकर कोळजी, सुरेश आरोंदेकर हे मनीस खंय तरी फुडें सरून तेंचेय बी सेंटिमेंट हर्ट जाले ते खातीर तेंच्या तोंडांतल्यान जर कितें येयलें जाल्यार म्हाका दिसना ते खंय तरी रॉंग आसा तशें. कारण आमी जी लोक आहा आमकां अजूनय दिसता जो आमचो देव आसलो पळय त्या जाग्यार आयज ना. जर हे गोवा गव्हर्मेंट जर आमच्या देवांक हात घालपाक शकता जाल्यार लोकांच्या घरा मेरेन पावपाक टायम लागचो ना गोंयकारांच्या. हांव इतलेंच सांगपाक सोदता पळय जे तुमी करतात पळय ते सारकें न्हू. तुमी जे एक्टिविस्ट आहात ते रॉंग कितें उलयनात म्हणजे एनवायरमेंटाचेर उलयतात, पशु पक्षी सगळें जाय म्हणटा. कोविडाच्या टायमारूय दाखोवन दिल्लें आसा की ऑक्सिजनाची कितली लोकांक गरज पडलेली ती आनी आयज तेचेर उलयतात ते कुशीन सगळे सोडून देवाचेर पावले. आमचो देव खापरेश्वर म्हाका अशें दिसता हे सगळे मदीं कितें कितें हाडून हे करपाक आमचो देव खापरेश्वराचो टॉपीक थंयच उरला तो डायवर्ट करपाक सोदतात. हांव म्हणटा तेचेर लक्ष घालून ते फुडें सरपाक जाय आनी मेन म्हणजे कितें आहा हे हिस्टॉरीक उल्लेख. कारण हे गोंयान फर्स्ट टायम घडले ते बीन पर्वरीन. आयज एक देवूळ काडले फाल्यां दुसरें काडटले थोड्या दिसांनी आनी एक इलेक्शन जालें की फुडल्या इलेक्शनाक लोकांची घराय काडटले. अशें जावपाक जायना म्हणून हे एक्टिविस्ट तेंची तोंडां बंद करपाचे प्रयत्न करूं नाका. अशें धमके दिले आनी हे केले म्हणजे हे कितें हे मनीस न्हू तेंचे आतां बाबाक कितें म्हटलें हांव मानता लोक भक्त आसा तेचे ना न्ही ते लोक भक्त जशे बाबाक मानतात पळय तसोच राखणदाराकूय मानतात. आतां पळय एक स्टेटमेंट दिल्लो आमच्या एमएलएन कितें सांग तशें म्हणूं नाका. दोन खापरेश्वर म्हणूं नाका म्हणटा. एक सायडीन खापरेश्वर एक सायडीन काणकेश्वर. खापरेश्वर जाणा सगळें खबर आहा. काणकेश्वर तो सुरेश आरोंदेकर तेका तेणीन कितें ते स्वता मानता न्हू आपूण काणकेश्वर म्हणून तेचेय बी सेंटिमेंट हर्ट जाले. सो तेकाय बी खंय तरी हे हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच मागता हे तुमी कितें केल्यात FIR बी ते तुमी फाटीं घेवपाचे. कारण ते म्हाका दिसना खंयच ते रॉंग आसा अशें. रागान जालें आसतलें. रागान कितें आसा रागान कितेंय जाता. ते देवाची मूर्ती आसा पळय ती काडली न्हू तेन्ना सगळ्यांकूच हाय जालें. सपोज तेच्या जाग्यार कोणाचे तरी भुरगे आसलेले आनी ते कट केले आनी हाडून जर बापाय कडेन दिले जाल्यार बापूय कसले गाळी येतले. जावं बापूय ते पळोवन मरोय शकता. सेम परिस्थिती तशीच जाली. देवा कडेन अशें जालें की जे देवभक्त आसले देवभक्त न्हू राखणदार हो सगळ्यांक लागताला. इतली वर्सां ज्या राखणदारान आमची राखण केली देव खापरेश्वरान एक रात अशी आयली की त्या राखणदाराची आमकां पर्वरकारांक राखण करची पडली. चिंतात तुमी की केन्ना हे घेवन वयतले काय म्हणून आमी 3:30 जायसर थंयच रावल्ली आनी पासून आसली आमच्या वांगडा आनी 3:30 पुलीस आयली आनी इतले पुलीस घेवन आयले. हांव जाणा ती तेंची ड्युटेर म्हणटकच तेंचें कितें आहा तेंचें तें काम कितें उलोवपाक जायना. पण रागान कोणी कितें उलयलें आसात जाल्यार ते मातशें हे करून गव्हर्मेंट सगळें करूं शकता. हायकोर्टाचो हे पासून हे करून देवूळ काडलें हात घालून आतां बांदून दिता. हांव कितें म्हणटा पयले फोडेगा तोडेगा मोडेगा फिर जोडेगा हे कितें खेळणे ते कितें करूं शकता ते देवा कडेन खेळ. अरे बाबा तुमी गेम केली देवाची गेम केली मनशाची कितें जावं शकता हे आमच्या गोंयकारांक आतांच तेंचे दोळे उगडपाक जाय की अशें कितें म्हटलें म्हणून जायना. तेच्या फाटल्यान खूब आमच्याय लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाले. तेजें कितें कोण अगेन्स्ट हाडून कितें करतात आनी कितें तेंकाय बी अरेस्ट करपाक जाय न्हू. हेंकाच कितें हे कित्या खातीर म्हणून लोकांक गोंयकारा खातीर म्हणून मारताले न्हू. कोण खंय रावता थंयच्यान खंय पावताले ते कित्याक पावताले कितें गरज आसलेली तेंकां. ते हे अशें फुडें वचून जावपाक जायना म्हणून पावताले. आतां खंय तरी अशें दिसता की आमचो खापरेश्वराचो टॉपीक थंयच उरला तो डायवर्ट गेलो वयता आनी दुसरेंच हे भलतेच अशें करून तेंचें तोंड बंद करपाची कामां करता. ती हांव गव्हर्मेंटाक परतून रिक्वेस्ट करता की तेणी हे मातशें फाटीं घेवन तेंकां अशें त्रास करपाचे ना जाल्यार कोणूच उलोवचो ना. हे गोंयकारांक पयलू कळपाक जाय आनी सगळे म्हाका दिसता आमच्या दोळ्या फुडें जशें खापरेश्वराचें देवूळ काडटा आसतना जें जालें पळय तशेंच घडटलें हेच्या फुडें आनी आमी मागीर पळयतच बसया आनी हांगा उरतले ते कोण सगळ्यांक खबर आहा भायलो लोक आनी आमी गोंयकार खंय वचपाचें तें चिंतात तुमी.
म्हणून हांव आतां इतलें सांगपाक हांगासर येयलें. सो म्हाजो सपोर्ट हे आमचे रामा काणकोणकर, शंकर कोळजी आनी सुरेश आरंबेकर तांकां जे अरेस्ट करपाचो वॉरंट काडला पळय तो तेंच्यांनी फाटीं घेवपाचो. कारण लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्लेले आहा. जर गोंय उठत जाल्यार मागीर आनी चिंतात तुमी. आतां इतले जे आसले तितलेच येयले, अख्खे गोंय उठपाक टायम लागचो ना. अशें जायत जाल्यार येतले, भुरगीं पासून येतली. थँक्यू. और खापरेश्वर महाराज की जय. आता हो खापरेश्वराचो विशय जो पळय आसा तो जवळ जवळ 5 महिने जालो आनी तो आख्ख्या गोंयाक खबर आसा आनी सगळे सरकारी जी पळय यंत्रणा आसा तांकां सगळ्यांक खबर आशिल्लो. तुमकां नमूद करता प्रेस माध्यमांतल्यान की 3 ऑक्टोबर हे दिसा भारतीय जनता पार्टीचे दिग्गज असे लिडर संजय बर्डेच्या ऑफिसाच्या इनॉग्रेशनाक आयले आनी म्हणपाक लागले की बाबा रे खापरेश्वराच्या देवस्थानाक धोको आसा, खंय तरी सांबाळपाक जाय. आनी आमी म्हणलें अरे तुमी भारतीय जनता पार्टीचे मोठे दिग्गज नेता, तर तुमी आमचे कडल्यान मदत कित्याक मागतात? तर ते म्हणपाक लागले तुमी खरे एक्टिविस्ट, तुमी गोंया लागून काम करतात, झाडां पेडां न्हंयक जे पर्यावरण आसा ताका लागून तुमी काम करतात, लोकांच्या हक्क आनी अधिकाराक लागून काम करतात. ताका दिसलें आमकां दिसता की बाबा तुमी समज म्हणून तो विशय जर घेतलो जाल्यार हो खंय तरी तडीक लागतलो, आमचें खापरेश्वर हें देवस्थान आसा तें वाचतलें. आनी हातूंत कोण आशिल्ले? एक आशिल्लो थंयचो झेडपी कार्तिक कुंडयकर आनी थंयचो आदलो नॉर्थ गोवा झेडपी अध्यक्ष बाब महानंद osnodkar आनी थंय आमचो रवी नायक जो बहुजन समाजाचो एक मोठो लिडर थंय त्या इनॉग्रेशनाक आयिल्लो. ही सगळी बातमी आमी तेन्ना ह्या तिगांच्या कानार म्हणजे ताच्या कानार आमच्या कानार पडली तेन्ना आमकांय दिसलें की बाबा खंय तरी आमी खापरेश्वर देवस्थानाक जें आमचें मूळ स्थान आसा, जे आमचे गरीब कश्टकरी समाजाचे जे राखणदार आसात त्या राखणदाराक आमी वाटोवपाक जाय, ताजें आमी संरक्षण करपाक जाय. अशें म्हणून आमी एक गुडी उबारली आनी ही गुडी उबारल्या नंतर आमी जवळ जवळ 300-400 लोकांचें एक निवेदन सीएमाक सादर केलें आनी सीएमान सांगलें तेन्ना की बाबा आपूण थंय येता प्रत्यक्षान आनी तुमी पळयता आनी तुमचो कितें आसा देवस्थान तो प्रश्न तो हांव सॉल्व करता. म्हणटकीर आमी थंय 3 ऑक्टोबरच्या नंतर थंय गाराणें घेतलें, ताजे नंतर वेगळे वेगळे कॅन्डल लायट केले आनी बरोबर 10 डिसेंबराक आमी हो प्रश्न सुटावो जायना, कोण आमचे कानार मनार घेना, तुमचो लोकल MLA घेना आनी CMय घेना आनी MP घेना म्हणून आमी कितें काय म्हणल्यार श्रीपाद भाऊच्या माध्यमांतल्यान आमी दिल्ली पावले आनी नितीन गडकरी जो PWD सेंट्रल मिनिस्टर आसा त्या मिनिस्टराक सांगलें की बाबा रे पळय अशें आसा देवस्थानाचो प्रॉब्लेम आसा आनी ताच्या ऑफिसाक आमी वचून बसले. आनी गडकरीजी साहेबाचें जे ऑफिस आसा ते सगळे कन्सल्टंट जे जगा वयले सगळे मोठे मोठे कन्सल्टंट आसात, जे कोरियेचे आसात, अमेरिकेचे आसात, चायनाचे आसात, युरोपाचे आसात, ते व्हडले व्हडले दिग्गज जे पळय आसात ते कन्सल्टंट थंय बसताले आनी कितें काय म्हणल्यार ते थंय डिझायन करताले. अशा परिस्थितीक बारीकशें खापरेश्वर देवस्थानाचें मातसो टर्न तर मातसो अलायनमेंट चेंज केलो तें व्हडलें जायनाशिल्लें. पण थंय आमकां कितें आमकां एक धोको जालो. गडकरी साहेबान जरी आमकां सांगलें की बाबा तुमचो प्रश्न जो आसा तो आमी सुटावो करतले आनी जें कितें बरें आसा देवस्थानाक लागून आनी खापरेश्वराक लागून आनी थंयचें जें वडाचें झाड आसा तें वाचून आमी करतले. पूण अवघ्या 3 दिसां भितर आमकां अशें थंयच्यान हें मेळ्ळो, एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की बाबा तुमचें तें देवस्थान उरपाचें ना, तें उद्ध्वस्त जातलें. म्हणटकीर आमकां खूब वायट दिसलें. एक वटेन आमची बनियान म्हणजे आमच्या वडाची झाडाची जी केस आसा ती हायकोर्टाक आशिल्ली आनी ताका लागून तें आमी कितें काय ड्रॅग केलें थंय कॅन्डल लायट केल्यो, त्यो पणट्यो पेटयल्यो, थंय जागर केलें, लोकां मदीं जागृताय केली आनी वेगळे वेगळे जे लोक आसात ते थंय देवस्थानाक येवन आमकां मेळपाक लागले. जेन्ना हायकोर्टाची ऑर्डर आयली की बाबा हे जे वडाचे झाड आसात ते स्थलांतरीत करचें पडटलें, ट्रान्सलोकेशन करचें पडटलें, आमकांय खूब वायट दिसलें की कित्याक त्या देवाच्या झाडाचेर ब्राह्मण आशिल्लो. आनी खरो म्हणल्यार आमचो खापरेश्वर जो पळय आसा मुर्ती जेन्ना पळय आमी 2011 स्थापन केली ताच्या पयलीं तो आमचो वड आसा त्या वडाचेर आमचो कितले खापरेश्वर उबो आशिल्लो, त्याच झाडाचेर तो उबो आशिल्लो, त्याच झाडाचेर बसतालो उठतालो, सगळ्यांक आशिर्वाद दितालो. थंयच कित्याक म्हणल्यार ताची एक पेढी आशिल्ली, ते पेढी कित्याक म्हणल्यार आमी वात पेटयताले अशी ही परंपरा आशिल्ली. 2011 थंयचो कार्तिक कुंडयकरान फुडाकार घेवन ती मुर्ती स्थापन केली. आतां जालें कितें,
जेन्ना हायकोर्टान ऑर्डर दिली की बाबा रे हें वडाचें झाड जें पळय आसा तें आमी ट्रान्सलोकेशन करतात म्हणजे आमकां खूब दूख दिसलें कित्याक विधिवत जी पुजा करून ताचें कितें काय म्हणल्यार स्थलांतर करपाक जाय आशिल्लें पूण आमकां अजिबात कितें काय म्हणल्यार ताणें थंय वेळ दिलो ना आनी दुसऱ्याच दिसा 1-2 दिसां भितर कितें काय म्हणल्यार झाड 1 मार्चाक कितें म्हणल्यार कापपाक घेतलें कापले रे ते कापले आमी म्हणलें बरें ओके हायकोर्टाची ऑर्डर आसा त्या हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे तुमी करात पूण हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे जे पळय कोण फॉरेस्ट ऑफिसर आसपाक जाय आशिल्ले थंय कोण जे पळय ट्री मॅनेजमेंट करपी लोक आशिल्ले ते कोणूच नाशिल्ले आनी उट सूट जे पळय कोण लेबर आसात ते वडाच्या झाडाचेर न्हायनासतना धुनासतना कांय विधी करनासतना ते मारपाक लागले झाड इतल्यान ते जालें इतल्यान तेणें कितें म्हणल्यार थंय आमची घुमटी आशिल्ली थंय देवस्थान आशिल्लें ताजेर हात घातलो आनी आमी पळयलें की आख्खे गोंयचे लोक थंय पावले आनी लोकांनी खूब विरोध केलो आनी विरोध केल्लो तेन्ना हो सीएम म्हणपाक लागलो की बाबा आपूण एक स्टॉप ऑर्डर दिता कळ्ळें तुका आनी मुखार वचपाचें ना तेन्ना आमचे लोक खूब जाले खूश जाले पूण आमकां त्या ऑर्डरीचेर भरोस नाशिल्लो पूण आमचे काही जे 25-30 लोक थंय रातभर कित्याक म्हळ्यार देवस्थानाक आमच्या देवाक आमच्या राखणदाराक आमच्या खापरेश्वराक थंय रातपाक थंय उबे रावले आनी बरोबर जशें आमी विचार केल्लो तशें 3:30 वरांचेर जेन्ना ब्रह्म मुहूर्त आसता जेन्ना देव आपलो जागो जाता आपली शक्ती निर्माण करता त्या जाग्याचेर आमी विधिवत पुजा केली आनी बरोबर 5 मिनटांनी खापरेश्वर महाराजाक सामकें अशें म्हणपाक जायना कळ्ळें तुका अशें वायट परिस्थितीन ताका निखळावन थंयच्यान काडलो आनी कितें म्हणल्यार मुखार कंटेनराक व्हेलो आतां सांगपाची गोश्ट इतलीच की बाबा जवळ जवळ 5 म्हयने आमी सरकाराक सांगलें सीएमाक सांगलें थंयचो लोकल मंत्री आसा MLA ताकाय सांगलें MPकूय सांगलें आतां हे सगळे MP मागीर जावं MLA मिनिस्टर हे सगळ्यांनी कितें काय म्हणल्यार हे गोश्टीची दखल घेवपाक जाय आशिल्ली कारण हो विशय जो पळय आसा तो 4 म्हयने चल्लो पूण हाजेर कोणेच सुटावो केलो ना आनी सुटावो केलो ना म्हूण मागीर जालें कितें जेन्ना खापरेश्वर देवस्थानाक हात घातलो तेन्ना लोकांचे सेंटिमेंट्स कितें काय म्हणल्यार जबरदस्त दुखले आनी इतले दुखले की बा लोकांनी कितें काय म्हणल्यार तीव्र विरोध केलो इतलो विरोध केलो की गायो सुद्दां मारल्यो आनी आमी पळयलें की काही लोकांक थंय कितें काय म्हणल्यार एरेस्टूय जाले तर हे कित्याक जालें हें सगळें कारण आतां जे पळय आतां स्वामीचें जे पळय प्रकरण आसा तें जालें कित्याक की लोकांक दिसलें की बाबा ह्या सरकारा कडेन आमचो विश्वास आनी उरलो ना कित्याक सरकार हो माय बाप सरकारान कितें काय म्हणल्यार फुडाकार घेवन हे देवस्थानाचें कितें आसा तें करपाक जाय आशिल्लें वेवस्थीत कितें काय म्हणल्यार ताजें जें पळय आसा हें जें आसा तें करपाक जाय आशिल्लें आनी थंयच जाग्याचेर करपाक जाय आशिल्लें कारण कितें जालें आमी जेन्ना प्रसादाक गेले तेन्ना प्रसादाक सांगलें की बाबा आपूण खापरेश्वर जो पळय आसा तो थंयच आसा आनी मागीर जेन्ना पळय आमी प्रसाद घेतलो तेन्ना आमी म्हणलें की बाबा ते खापरेश्वर देवस्थानाक ते थंयच जावपाक जाय पण एकूण म्हाका परिस्थिती हेंच सांगपाची आसा की सरकार टोटल फेल जाल्ला ह्या खापरेश्वर देवस्थानाक लागून आनी म्हणून जे पळय आज घडटा जे कोण आज निशेध करतात कोणाचे ज्यो पळय FIR घातल्यात त्यो सगल्यो जबाबदारी घेवन सरकारान फाटीं घेवच्यो आनी आमचें मूळ देवस्थान जें पळय आसा थंय जें आमी बांदपाक सोदतात ताजेर स्ट्रेस करून आमकां सरकारान मदत करची हेंच हांव तुमकां सगल्यांक सांगता. नमस्कार. आयज 16 मार्च आणि काल म्हाका उलो मारलो मिसेस रामा काणकोणकर जी आसा आमचे रतीबाईन म्हाका खंय तरी काल मेसेज धाडली आनी आफ्टर सीइंग दॅट मेसेज हांवें परतून ताका धाडलें आर यू शुअर इट्स टुमॉरो तेणें म्हणलें येस मॅडम प्लीज बी देर वी नीड युअर सपोर्ट. हांव तांकां सानुभूती दिवपाक आयिल्लें आसा जावं ते आमचे गावडा वेलीप धनगर कुणबी समाजाक जे आयज हे लिडर भायर सरिल्ले आसा आख्खे गोंयचे आनी कित्याक लागून निशेध करपा खातीर जे आमचे 2 कडेकान एक्टिविस्ट आसा गोंयचे जे आमचे बरोबर खांद्याक खांदो घालून काम करतात. पयलो म्हणटात तो म्हजो भाव म्हणटा हांव म्हाज्या लायफान म्हाका भाव ना पूण हांव हे दोगांय म्हजे भाव म्हणून मानता सदांच तांचे बरोबर आसता. एक म्हणटा तो रामा काणकोणकर आनी दुसरो म्हणटा तो शंकर. आतां सगल्यांक खबर आसा की हांकां FIR जाली हांचेर FIR जाली रामाचेर तर दुसऱ्या खेपी जाल्या 15 दिसां भितर एक तो बेलेचेर भायर आसा ही दुसरी खेप आनी दुसरे म्हणटा ते म्हज्या दुसऱ्या भावार ते म्हणटा ते शंकर पोलजीचेर जी FIR जाल्ली आसा. आतां कित्याक लागून वॉट इज द रिजन हे सगळे जाण उलयल्यात इन्क्लुडींग रामाज वायफ एवरीबडी ऑल द लिडर्स हॅव स्पोकन. सो आय वील नॉट टच दॅट सब्जेक्ट. यू नो वाय आय वील नॉट टच दॅट सब्जेक्ट बिकॉज देर पुलीस आर देर नॉट दॅट आय एम अफ्रेड. इफ आय टॉक Pratima talks is okay, but Pratima Coutinho talks, it will be communal. So म्हाका ते communal angle हाडपाचें ना.
पूण हांव निशेध करता जे ही एरेस्ट आसा ताजेर. म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांत खूब मुद्दे आसा, बर्निंग इश्यूज आसा. आतां हालींच तुमी पळयला आसतले कितले मुद्दे आसा. इवन भुरग्यांनी शाळा स्टार्ट करपाचे एप्रिला साकून हे मुद्दे सगळे डायवर्ट करपाक जाय म्हणून जे सरकाराचे अगेन्स्ट उलयतात, सरकाराक एक्सपोज करतात, रॉंग डुईंग्साचेर एक्सपोज करतात, आमचे असल्या लोकांचेर ते FIR आनी एरेस्ट वॉरंट घालपाक तांकां ते फाटी सरतात. आयज म्हाका दिसता खंय तरी सरकार, भाजपाचो सरकार आयज एक्टिविस्टांक न्ही खऱ्या अर्थान भिल्लो आसा आनी खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता आमी एक्टिविस्ट आयज खरे ओपोजिशन जाल्ले आसा. आतां दुसरें म्हाका इतलेंच म्हणपाक जाय, तुमी हें डिस्क्रिमिनेशन कित्याक करतात? हे कोण? रामा कोण? शंकर कोण? वीच समाज दे बिलोंग टू? बहुजन समाज? ST लिडर? कितें? यू आर नॉट डुईंग एट्रोसिटीज. आयज आमी खंय आसा? आमी आयज एड्रेस करता ही प्रेस कॉन्फरन्स अंबेडकर गार्डन पाट्यार. अंबेडकर कोण? अंबेडकर आमचो साहेब जो आमकां डेमोक्रेसी दिली, फ्रिडम ऑफ स्पीच दिली आनी आयज डेमोक्रेसीत उलोवपाक सगळ्यांक अधिकार आसा. पूण आयज वायट दिसता की जे कोण सरकाराच्या अगेन्स्ट उबी जाता आनी उलयता तांकां FIR येता. एक दाखलेशेंच उदाहरण, पयलें जे स्टार्टेड विथ मी, म्हाज्या घरा कडेन आयले, रातचे 7 बायलांगेर येवपाक जायना पूण बायलांगेर आयले, आमगेर एक नाका जाल्लो मुद्दो घेवन मायनर दवरला म्हूण सर्वंट वीच वॉज नॉट थ्रू, तें घेवन म्हाका एरेस्ट करपा आयले. आयतारा मागीर फॉलोईंग आयतारा म्हाका जिपेत बसून पुलिसांनी व्हेलें आनी केस केली. मागीर रामाचेर आयले, रामान बेल घेवपाक पडली. रामाक काडे कवर करून जे रेपिस्ट, ते मर्डरर्स, गुंडा आसता पळय तशें रामाक डिपिक्ट केलें. देव आशिल्लो, रामान सदां सांगला देव आसा, देव आशिल्लो आनी रामाक बेल मेळ्ळी. पूण रोखडेच रामाक परतून हांव एक सांगूं सोदतां, यांनी जे आमचे वेलिंगकर जो एक्स RSS लिडर आसा, वेलिंगकरान जेन्ना डेरोगेटरी स्टेटमेंट केले एक समाजाचेर, हांव क्रिस्ती धर्माचेर म्हणना, आमच्या जे सांत आसा जे फक्त क्रिस्तांव माननात सांत म्हणून, ताका गोंयचो साहेब म्हणून, हिंदूय मानतात, मुसलमानूय मानतात आनी क्रिस्तांवूय मानतात. जे गोंयचो साहेब आसा सेंट, ताजे जेन्ना डेरोगेटरी स्टेटमेंट केले, बुरशे उलयले आनी जेन्ना आमी आवाज उठयले तेन्ना तांकां वेलिंगकराक घेवपाक मेळुना. पूण प्रतिमाच्या घरा कडेन रातचें येवपाक जालें, रामाच्या घरा कडेन रातचे 12 येवन पुलीस, ज्यो बायल्यो आसा, मायनर 3 वर्साचो चलो आसा, सिनियर सिटीजन आसा, तेही त्रास केले, शंकराचे फाटी लागले. पूण वेलिंगकर कितें म्हूण सांगलें आमकां? सिनियर सिटीजन. आनी वेलिंगकराक VIP ट्रिटमेंट दिवन हाडून ताका बेल दिली आनी एक सेक्शन लागलें. म्हळ्यार हे खंय तरी डिस्क्रिप्शन जावपाक लागलां. सेकेंड लास्ट थिंग सांगपाक सोदतां, गोंयकारांक न्ही, नॉट ऑल द गोंयकार्स, सम चांक जे थोडे आसता पळय सम लॉट, ते विसरतात. इलेक्शन येता तेन्ना तुमकां एक सांगूं सोदता, हे जे आयज सगळें चल्लां इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट, हे मंत्री जे आसा न्ही, हे पयशे करपाक लागल्या, आपले कमिशन खावन. एम्प्लॉयमेंट ना भुरग्यांक न्ही, पूण डेव्हलपमेंट आसा वालोर, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तांकां कमिशन मेळटा आनी कमिशनाच्या नांवान ते कितें करतात, हे सगळे एकठांय करून दवरतात. 5 वर्सांनी एक पाटी तुमच्या दारांत येता तेन्ना तुमकां 2000, 5000, 10000 दिवपा खातीर. क्रिसमसाक, दिवाळीक, चवथेक ते पोटल्यो घेवन येतात, रवो, साकर सगळें घेवन येतात. ते कित्याक? ते 500 रुपयाचे पोटले दितात आनी तुमच्या कडल्यान वर्सा 5000 काडटात लायटीचे बील, उदकाचे बिलाच्या नांवान. पूण हे पयशे ते एकठांय करतात इलेक्शना टायमार येवपाक, आनी थोडे जे चांक आसा, हांव उलयता तशे गोंयकार आमचे, ते बळी पडटात, ते पयशाक न्ही बळी पडटात आनी मागीर 5 वर्सां रडटात. आनी बाय 5 वर्सां कोण बोबो मारता? आमी, शंकर, प्रतिमा, रामा, असले जायते एक्टिविस्ट जे आसा गोंयांत, पूण तांचे टार्गेट जाता. हांव इतलेंच सांगता, आमचे खंयचोय धर्म जावं पळय, CM प्रमोद सावंत तुकाय सांगता, गोंयचे साहेबाक तूंय मानता, यू आर अ विटनस, ऑर आय डोंट नो वेदर इट इज टू गेन सिंपथी ऑर टू शो, बट आय फील खऱ्या अर्थान आनी खऱ्या मनान तूं गोंयचे साहेबाक मानता. कित्याक आमी तुका गोंयचे साहेबाचें एक्सपोजिशन जाल्लें तेन्ना पयलां तूं थंय ताका नमन करपाक गेल्लो, तशेंच तुजे मंत्री गेल्ले, तशेंच गोंयचे आख्खे सबंद हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम गेल्ले. सो तूं ताका मानता जाल्यार आनी थंय त्या मनशान जे उलयला ताका दुसरें ट्रिटमेंट दिता जाल्यार आमच्या रामा आनी शंकरान प्रतिमा कित्याक हें डिस्क्रिमिनेशन, हें डिस्क्रिप्शन करनाका आमी गोंयकार. आनी लास्ट, खंयचोय धर्म आसूं,
जावं तो क्रिस्ती धर्म जावं तो हिंदू धर्म आनी मुसलमान धर्म कितें शिकयतात आमचे प्रिचर्स कितें सांगलां सदांच कितें आसा बोगसोणें फॉरगिवनस कितें तुमकां रॉंग दिशिल्लें लॉ एंड ऑर्डर वील टेक प्लेस इट्स ओन कोर्स एंड आय ट्रस्टेड ज्युडिशरीक हांव ट्रस्ट करता रामाक खरेंच बेल मेळटली शंकराक बेल मेळटली दे बी आउट बट वन थिंग बोगसोणें म्हणटा तें आसता फॉरगिवनस आय फील खरेंच खंय तरी हट केल्लें जाल्यार कोणाचेर उलयल्लो त्या मनशान ताका बोगसूपा जाय आशिल्लें पूण समज बोगसूं ना आनी हें पॉलिटिक्स चल्लां तर देव सगळ्या पयर वयर आसा आनी देव दाखोवन दितलो सो हांव मागतां सगळ्या गोंयकारा कडेन आनी सांगता हांकां सपोर्ट करा आमकां सपोर्ट करा वी आर द वॉयस ऑफ वॉयसलेस आमी काम धंदो भुरगीं घर सगळें सोडून आमी गोंयच्या पासत वावुरतात डिस्ट्रॅक्शनाचेर उलयतात गोंयकारपण सांबाळपाक उलयतात म्हाका दिसता खंय तरी डायवर्ट करपा खातीर ही गेम स्टार्ट केल्ली आसा एक्टिविस्टांक अरेस्ट करपाची पूण सांगता हांव परतून ऑन बिहाफ व्हेरी बोल्ड स्टेटमेंट आय एम मेकिंग ऑन बिहाफ ऑफ शंकर एंड रामा I Pratima Coutinho I am telling my brothers will be out in another 2 days and that is not gonna shy we are not gonna shy away we are not gonna get suppressed उत्तर दिता की फुल जोशान आणि खूप पावरान प्रतिमा शंकरान रामा आणि ऑल द एक्टिविस्ट ऑफ गोवा will expose you all and will fight tooth and nail to save Goa and गोंयकारपण देव बरें करूं सगळे उलयल्ले आसा सगळे आयज संजय नायक हो उबो आसा तो गोंयकार म्हणून उबो आसा आयज आमी प्रत्येक कडेन आवाज दिता कितें एक्टिविस्ट भायर सरले हांव आयच्या दिसाक सांगूंक सोदता आयज खंय तरी आमी हें स्टॉप करचें पडटलें गोंया खातीर एक्टिविस्ट भायर सरना तेन्ना आमचो गोंयचो लोक एसटी समाज बहुजन समाज हो सगळो समाज आयज हे गोंय राखपा खातीर भायर सरलो आसा जो कितें आवाज आयज उठयता हो समाज आयज आवाज उठयता जाल्यार तो गोंयाच्या आयज खंय तरी अत्याचार जावंक लागल्या एक्टिविस्ट भायर सरोंक ना आयज आमचे हे सगळे गोंयकार आनी हे गोंयकार आयज सगळे एकजुटीन भायर सरतले हेजे फुडें आयज जे षडयंत्र आयज ह्या सरकारान चलयल्लें आसा एक्टिविस्टांचेर घालो घालपाचे एक्टिविस्ट ना आयज सगळे गोंयकार एक जातले हेजे फुडें आयज एक हांव ह्या समाजाक सांगूंक सोदता एसटी समाजाक आयज तुमी रिजर्वेशनाक लागून झगडटा गोंयच्या इतिहासान कितलेशे सीएम जावन गेले आयज तुमकां हांव विचारूंक सोदता आयज गरज आसा जर तर तुमी मेजॉरिटीन गोंयांत तुमी राज्य करता म्हणटा जाल्यार तुमकां आयज एकठांय येवचें पडटलें आयज गोंया खातीर आमी तुमचो सीएम दिवचो पडटलो आयज जाता तुमचे कडेन तुमचे भितरले जे डिफरन्सीस आसा ते कुशीन दवरा आनी हांव आयज तुमचे कडेन मागता बहुजन समाज तुमच्या फाटल्यान आसतलो कित्याक ह्या गोंयच्या धर्तरेर जर उबो रावला पयलो जाल्यार हो बहुजन समाज एसटी समाज कश्टकरी समाज गोंय कोणाचें आयज तिडक कित्याक येता आमकां आयज खंय तरी आमच्या भितरूच दाणे तोणके घेवन आमकां काबार करपाचें षडयंत्र चालू जाल्लें आसा आयज डॉलर तोणकी कशी बसता जेन्ना आमी हे राखणदाराक नमन करतले तेन्नाच गांवांनी आयज शिमगो मनयलो जातलो शिमग्याच्या दिसा आयज हांगा उबे रावले आमचे हक्क मागपाक आमी आयज प्रत्येक समाजाचे लोक आसात ते क्रिस्तांव जावं एसटी जावं बहुजन समाज सगळे आयज आसा दिश्टी पडटलो आयज ह्या सरकाराक हांव सांगूंक सोदता आयज जर तूं आमकां डिवायड करून जर राज्य करूंक सोदतलो जाल्यार ते आमी हेज्या फुडें जावंक दिवचे ना आमी एकठांय येतले काय ना बहुजन समाज हो सगळो एक म्हणून आयज गोंयांत आमी उबे रावपाची गरज आसा एक्टिविस्ट म्हणून न्हू आयज प्रत्येक गोंयच्या गांवांनी विचारता लोकांक आयज जर शिमगो मनयलो गेलो जाल्यार डॉलर तोणकी बसच्या पयलीं आमकां नमन घालचें पडटा ह्या राखणदाराक आयज गांवांचे राखणदार आयज काबार करूंक हो सरकार लागलो जाल्यार हे आमी फुडें हे आमचे त्योहार कशे मनयतले ह्यो धालो तुमी बायलो कश्यो मनयतल्यो हो जो शिमगो ह्यो धालो ह्यो रिलेटेड आसा आमच्या राखणदाराक आयज खंय तरी घालो घातलो गेलो राखणदाराक आमी जागे जाले कितलेशे लोक येयले थंय तो राखणदार पळयतालो आपणाक वाचोवपाक कितले जाण येता थोडकेच जावं पूण एक दिशा दाखोवन दिले आयज गोंयकारांक अरे गोंयकारां आयज तरी उठ न्हिदला तो उठ हे राजकारणी आमकां आमच्या हातीनूच आमचो गळो कापपाची तयारी करता आज हे दिसून येता आयज
ते खंय तरी समाप्त करतले जाल्यार हे जे आमचे एसटी समाजाचे आयज लिडर आसा, बहुजन समाजाचे लिडर ह्या सरकारान आसा, तांकां ह्या सगळ्या लोकांक एकठांय हाडपाची गरज आसा. गोंय आमच्या ताब्यान दवरतले. दोंगर इकून खाल्ले, दोंगराचेरूय आमचे देव आसता काय ना? हे जर सगळे काबार जाले जाल्यार हे गोंय आमी कशें सांबाळटले? फुडल्या पिळगी आमची हे गोंयान हे आमचे तयार कशे मनयतले? हे खंय तरी राखून दवरतले. प्रत्येक गांवांनी शिमो आमच्यो राखणदाराच्यो देणलो आसूं कसो आसूं तेजी एक वाट आसता. ती वाट हाडून जर आमी व्हडले व्हडले बिल्डरांक हाडून बिल्डिंगा बांदूंक लायल्यो जाल्यार हे राखणदार खंय पावतले आमचे? हेची चिंता तुमकां आसा काय ना? हे उत्तर तुमकां गोंयकारांक आमकां दिवचें पडटलें. हो अत्याचार आमचेर बहुजन समाज बारीक समाजाचेर कित्याक चल्लेलो आसा तो खंय तरी स्टॉप जावपाची गरज आसा. आनी तो जर स्टॉप जातलो प्रत्येक गोंयकाराक राजकारण कुशीन दवरून आमी गोंयकार म्हणून उबे रावचे पडटले. हेच्या फुडें एक्टिविस्ट म्हणून भायर सरचे ना, आमी गोंयकार म्हणून भायर सरतले. इतले एक मेसेज दिवन गोंयांक हांव म्हाजे भाशण करता. देव बरें करूं.